आता आम्ही पाळोवाड्यान पावल्या तेजी रस्त्याची टेळणी केल्या तेन्ना अशें दिसून येयलें की बायलांचेर अक्षरशः हे स्विमींग पूल जाल्ल्या कारणान उदकाक चान्सूच ना दोशी वाटेन वचपाक. मदीं उदीक खेळटा, मदीं स्विमींग पूल जाल्यात. पाळोवाडे टू कमळेश्वर देवस्थान कोरगांवाच्या सुकाळ्याच्या पोतान सामको मेन रोडार बायलां बाबडी भिजतात जावं भुरगीं भिजतात. गाडी झाप करून येता, गाडयेकारांकूय कळना बाबा ते उदीक दिसता स्लो करपाची. हेचेर कितें तरी तोडगो काडपाचो पंचायतीन जाता तितलो बेगीन किंवा आमच्या PWDन आनी लोकांक मातसो दिलासो दिवपाचो. दुसरें पंगोशी जाल्यार दोशी वाटेन घरां मदीं रस्तो पडलो त्या वाटेंतलोय घरकार म्हणटा तो सोडूंक पळयना उदीक, ह्या वाटेंतलोय घरांतलो उदीक सोडूंक पळयना. मागीर फुडें जातलें कशें? ते उदीक रस्त्याचेर येयल्या उपरांत ताका कितें तरी ऑप्शन कितें तरी तुमी दिया, पंचायतीन दिया किंवा PWDनसून तुमी पंचायत टू PWD कितें तरी करा. आनी जर आयकना कोणूच जर आयकना, ह्या वाटेंतल्या घरांत कोण तो आयकना, त्या वाटेंतलो आयकना, डायरेक्ट तुमी फायन घाला, मागीर तांकां कळटलें. Like, subscribe, and get notified.